प्रितीच्या भावा भयणानो, हांव सदांच चिंततालो नावेली पाद्री पियो ह्या जाग्यार आसतना देवसाक कांतातोनीची श्रायन म्हूण ते कोपेल आसा आनी जायतीं जाण थंय वेतात. भोव करून तरणाटी वेतात, चेडो चेडू. आनी हांव चिंततालो कित्याक बाबडी तरणाटी सांतातोनीशी वेतात. तो सांडलोलो सांत न्हय, सांडटा त्यो वस्तू मेळयता ओ आनी दुसऱ्यो मिलाग्र्यो ताणें केल्यात. पूण कित्याक दिस सेंट इज कॉल्ड, कित्याक तो कपल्सांचो सेंट? पादवा न्हय, पोर्तुगालाक ह्या भाग्यवंतांकूय मॅच मेकर सेंट म्हणटात. काजारी दोग जाण चेडू आनी चेडो काजार जावंक सोदता, तो कोणाकूच सोदतात चेड्याक वा चेडवाक, ते मॅच करतात. ताचो पात्रोन भाग्यवंत आंतोन युरोपाक. आनी कित्याक अशें म्हूण मानून घेतात? इटालियाच्या देशांत, इटली नेपल्स म्हणटा तो एक गांव आसा, थंय एक चेडू भाग्यवंत आंतोनीशी आंतोन तेन्ना वावर करतालो, प्रवचन करतालो इगर्जांनी. तेन्ना एक चेडू ताका भेट दिवंक आयलें आनी उगडास करत म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, ती तुमी दोत दितात न्हू काजाराक, ती पुर्तुगेजांनी स्टार्ट केल्ली गोंयांत, आदी आसोंक ना. युरोपाच्या देशांनी पुर्तुगालाक चड आसलोली आनी जेन्ना घोडी एक चेडू तरी दिवंक जायना जाल्यार काजार जावंक एका चेडवाच्यान नजो आसलें युरोपाच्या देशांत. आनी भोव कठीण, ताका लागून एक चेडू आपल्या लागीं दिवंक जायना म्हणून तो म्हजो मोगी, हांव ताचो खूब मोग करता म्हणून भाग्यवंत आंतोनीशी ते धांवून येता सांगोंक म्हजी अडचण, आपली अडचण घेवन येता. आनी एक कारभारी आसता आनी त्या कारभाऱ्यान भाग्यवंत आंतोनी कितें तरी दिवंक आसता. ताणें प्रॉमिस केल्लें, म्हाका कितें मेळ्ळ्यार हांव तुका इतलें कितें दितलो म्हणून. आनी हे चेडवाक भाग्यवंत आंतोन एक धाकटुलें पेपर काडून दिता, ताचेर कितें बरयता आनी होच त्या कारभाऱ्याक दी म्हूण सांगता. आनी तो ताका सांगता, वच आनी एक कागद एका तागडीर घाल, तूं बिझनेस करताय थंय तागडीर घाल, आनी दुसऱ्या तागडीर रुपयाचे नाणे, सिल्वर कॉइन्स ताचेर घाल म्हणटा. आनी जरी तर हे कागद सोकला देंवले आनी तितल्या सिल्वर कॉइन्स, रुपयाच्या नाण्याचे मोल हे चेडवाक दी म्हूण सांगता. आनी जेन्ना हे चेडू बाबडे त्या कारभाऱ्याशी वेता आनी सांगता असली गजाल जी भाग्यवंत आंतोनीन सांगलोली, तेन्ना हो कारभारी हांसता खंय, कितें काय हें बेस्टेंस काण कशें. तो तें कागद ते तागडीर दवरता आनी त्या रुपयाचे नाणे घालूंक सुरू करता. आनी पळयत जाल्यार तें कागद सोकला, ते वयर सोडोंकूच ना. तें कागद ते कितलेंय वजन घालो, तें कागद थंयच आसता. 400 रुपया नाण्याचे सिल्वर कॉइन्स ताचेर घाल्या उपरांत त्या कागदाचे मोल आनी ताचें मोल एक सारखें जाता. आनी मागीर ताका उगडास येता कारभाऱ्याक, हांवें म्हज्या जिवितांत कितें घडलें म्हणून ह्या सांताक हांवें प्रॉमिस केलोलें 400 नाणे हे सिल्वर कॉइन्स हांव दितलो म्हणून. आनी हे कॉइन्स घेवन, हे नाणे घेवन हे चेडू बाबडे वचोन व्हडल्या उत्सवान, व्हडा दबाज्यान आपलें काजार करता. ही जावन आसा घडलोली घडणी नेपल्स ह्या इटालियाच्या देशांत, जेन्ना भाग्यवंत आंतोनी पाप साहेबान प्रवचन करूंक आपयल्लो त्या देशांत, पुर्तुगालांत. प्रितीच्या भावा भयणानो, ताका लागून हो सांत आमकां गरजेचो. काजारी जोडयांक हो सांत केन्नाच साडिना. म्हाका आयज कळोन आयलें कित्याक आंकवार चेडू वो चेडो ह्या सांताशी वेतात. एक बरो सांगातीन एक बरो सांगाती सोदून काडूंक आनी वचा त्या सांताशी. तुमकां जरूर तुमच्या जिवितांत एक बरो सांगातीन आनी सांगाती दिवंक वावुरतलो. प्रितीच्या भावा भयणानो, हे सांगोन हो भाग्यवंत सांताशी ही मिलाग्र जाली घडलेली. पूण तुमी आनी जायत्यो मिलाग्र्यो आयकल्यात आसतल्यो. एका भुरग्याक आयज तुमी सदांच पाव दितात न्हू, पाव एके आवयन आपल्या भुरग्याक बुडटा तो साल्वार करूंक भाग्यवंत आंतोनीशी मागलोले म्हणून
त्याच भुरग्याच्या वजनाचे किलो तितले पीठ काढून गरीब वांटलोले. ताका लागून आयज गरीबांक कशे गरजे पोतांक कशे आमी हे उणे वांट्टा बेसांव घालून. आमकांय गरज आसा जायत्या देण्याची. त्या उंड्या उदेशी आमची ती भूक मारूंक आमकां गरज. आमकां जायती मागणी आसात, जायत्यो गरजो आसात. ह्या उंड्या उदेशी हे आवयन केल्ले मागणे उगडा सुरात एक काजारी वस्तुरेन आपल्या भुरग्याक साल्वार करूंक केल्ले मागणी आयज ते आमकां पावता. एका लागून आयज आमकां बेसावांनी भरतात ह्या उंड्या उदेशी. एका चेड्याक मेलो म्हणून जीवन केल्लो एके आवयच्या मागण्या उदेशी आपल्या बापायक बेश्टोच जिणीत घातलेलो. तुमकां कोणे सांगलो ना जाल्यार भागीमोत आंतून ताच्या बापायक कोणे बोगलांत घाल्लोले. कितें म्हणून ताणें एकल्याक जिवेशी मारला म्हणून. आनी 2 जाण जे राजकारबारी आसलोले ते ताच्या बापायक सांबाळून दिवंक एका मनशाक जिवेशी मारून सदातोनीच्या बापायच्या घराच्या बाटांत उरलोलो. आनी ताका लागून त्या बापायक सदातोनीच्या बापायक मणगणीत व्हेलोलो. आनी जेन्ना जुई फॉर्मोण मारूंक मुखार सरलोलो तेन्ना तुमकां उगडास आसा जाल्यार भाग्यवंत आंतोनी एक जाग्याचेर आसल्यार दुसऱ्या जाग्याचेरूय पावतालो. द गिफ्ट ऑफ बाय लोकेशन. आयज हांव हांगासर परवचण करता जाल्यार दुसऱ्याच्याय जाग्यार वचोन एका वेळार तो थंय लोकांक आदार दितालो. असलो गूण आसलोलो. तर एका जाग्यार आसतना तो त्या कोर्टांत येता आनी आपल्या बापायक साल्वार करता. खरें तें कितें सांगोन प्रितीच्या बाबा भयणानो, फामिलीक सांबाळूंक घोवाक बायलेक फामिलीक हे आमच्या भाग्यवंताचें काम, भाग्यवंत आंतोनीचें काम. ताका लागून सदांच ताची मजत मागात. फकत तुमच्योच गरजो न्हय पूण काजारी जिवितांत कितें एकवटोंक तुमकां मजत करच. कितें तुमकां लागता एकामेकाक बोगसूंक जाल्यार सांतातोनीशी वचात. एकामेकाक सोसून घेवंक तुमकां दूख लागता सांतातोनीशी वचात. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार सोसूंक सोंपें, बोगसूंक सोंपें, मोग करूंक सोंपें. आयज जेजू आमकां शिव वर्तमानांत सांगता बाबा जेजूचें मागणें तें. जेजू पयलेच फावट आनी एकूच फावट मागणें करता तुजे आनी म्हजे पासत. आयज आमी जेजूची पाटलावदार न्हू. जेजू आयज काय बरो म्हणटा, बाबा जी कोण म्हज्या शिसांचें आयकतात आनी आपल्या शिसांक लागून म्हजेर बाबार दवरतात तांकां तूं सांबाळ, तांकां तूं हें कर. आनी कातोलीक पवित्र सभा आपोस्तलांच्या बुनयादीर बांदलेली आसा. द कॅथलीक चर्च इज बिल्ड ऑन द एपिसल्स ऑफ क्राइस्ट. 12 आपोस्तलांचेर बांदलेली आसा. आनी आमी सगळीं भाग्यवंत बाप साहेबाचें आयकतात आनी भाग्यवंत बापाचें आयकोन आमी जियेतात. देखून जेजू आयज म्हणटा तुमी सगळीं कितें मागतात तें हांव तुमकां दितलो, म्हजो बाप तुमकां दितलो. आयचें शिव वर्तमान आमकां सांगता जशी आमी एक तिवूय एक जावं.